पुराय गोंयांतल्या लोकांनी या आंदोलनाची जे आंदोलन कशे भाशेन चिंतपाक येता सरकार जे प्रकल्प जनतेच्या विरोधात या आंदोलनाक यश मेळ्ळें आनी हांव सदांच म्हणटालो की ह्या आंदोलनान चिंबेलकारांनी सबंद गोंयाक दाखयलें की आंदोलन कशें करचें आनी खरें म्हळ्यार म्हाका कौतुक करचें दिसता बाब अजय आनी बाब गोविंदाचें स्पेशली तांणी ज्या तरेन ह्या आंदोलनाक लिडरशीप दिली कित्याक हो एक सत्याग्रह आशिल्लो आमी खंय तरी गांधीजीन जो सत्याग्रह करपाचो आमकां मार्ग दाखयलो तो खंय तरी आमी सगळे विसरून गेल्ले आनी आज पासियेंस दाखोवन त्रास काडून सत्याग्रह करून चिंबेलकारांनी हो यश घेवनूच दाखयलो सो आय थिंक दिस इज अ लेसन फॉर ऑल गोवन्स. दुसरें म्हळ्यार जे आमच्यो भयणी आसा तांणी इतले दीस उपाशी रावन आपले घर सायडीक दवरून भुरगीं सायडीक दवरून आपलो काम सायडीक दवरून ह्या आंदोलनाक टायम दिलो आनी हे पयलेंच हांवें आंदोलन पळयलां की सदांच आंदोलन सुरू जाता तेन्ना खूब उमेद आसता खूब उर्जा आसता पूण खंय तरी थोडे दीस चलतकूच ते कमी जायत रावता. हें हांवें पयलें आंदोलन पळयलां जे जशे जशे दीस वाडत रावले तशे तशे ह्या आंदोलनाची उर्जा ह्या बायलांचो राग आनी म्हणजे ह्या आंदोलनाची तीव्रता वाडत रावली आनी त्या खातीर आज सरकाराक आपल्या धोपरार देंवचें पडलें आनी तांचे मागणी मानचें पडलें. सो परत हांव ह्या नारी शक्तीक तुमकां सगळ्यांक इतलेंच म्हणपाचें. थँक्यू. जेव्हा ती 1 कोटी आता रुपये ताणें पंचायताक दिली ती पंचायती पयशे ती परत दिवंक जायना कित्याक म्हण ताणें इतलो ताणें लुकसाण केलां थंय झाडां मारल्यात हे JCB हाडून सगळी माती काडून लेवल करून ते सगळे परत घालपाचे पयसो तो पंचायतीन तो 1 कोटी दिला म्हणून तो तांचो सगळो पयसो थंय काडूंक जाय. जमीन सगळी सारकी केल्या उपरांत झाडां लायल्या उपरांत मागीर तुमी ती 1 कोटी तांकां परत पावय नाजाल्यार ती गॅरंटी दवरूंक जाय. तुमी आतां रीण बँकाची रीण घेतना बँक हें घेता न्हू हें कितें श्युरिटी घेता न्हू तो श्युरिटी आतां GTDC श्युरिटी तुमच्या बोल्सान दवरात आनी ताका दिवपाचें ना ते मागीर सगळो पर्यावरण ताणें सारकें केल्या उपरांत मागीर तुमी तांकां पयशे दिता. ते म्हाजो एक सुजाव आसा. दुसरो कांय सुजाव ना. आय जस्ट वॉन्ट टू से दॅट यू आर माय हिरोज अँड यू आर माय हेरोज. यू आर माय हिरोज अँड यू आर माय हेरोज. आमी आतां 1994च्या उपरांत आमी आंदोलन आमी मेळावली आमी पळयलां आतां मेळावलीच्या उपरांत आमी हांगा पळयलां. I really today I will go to sleep saying that Goa will survive because of people like you. मॅडमीकडे जी आम्ही सगळे संदेश पेटर रावला आमची थोडी बायला आणि आम्ही रावला सो आमचे जून राखणदाराक आणि आमची जी चिंबलकार आमचो जो देव राखणदार आसा बायणकार आणि जी आमची आई चिंबलकान ही आमकां आयज पावलेली आसा आणि आमकां हिजेर विश्वास आसलेलो की आमकां ही न्याय दितलीच म्हणून आणि आमी जेन्ना जो प्रोटेस्ट स्टार्ट केल्लो तो प्रोटेस्ट आमी आझाद मैदानाचेरूच स्टार्ट केल्लो आणि विक्ट्री आमकां आयज आझाद मैदानाचेरूच मेळिल्ली आसा. आणि हांव सगळ्या आमच्या जी बायलां जी आमची चिंबलची बायलां आसा तिंकां सगळ्यांक देव बरें करता देव बरें करूं म्हणटा कित्याक उतरां येना रडपाक येता कित्याक इतले दीस आमी कशें सहन केल्ले ते आमच्या बायलांक सगळ्यांक खबर आसा कशे त्रास काडले ते आमी सगळ्यांनी. आणि खरेंच म्हटल्यार खरेंच आयज इतलें मनाक बरें दिसता की
आयज आमची सगळी बायलां आसा पळय सुशेगाद घरा वचून न्हिदतली. आतां इतले दीस जाले कोणाकूच सारकी न्हीद आनी ताण नासलेली. सो हांव आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांकूय धन्यवाद म्हणूंक सोदता, कित्याक तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो आनी स्पेशली तुमकां प्रेस भावांक देव बरें करून 2 उतरां सोंपयता. हिस्टॉरीक विन म्हणटात तशे आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली इन्स्पिरेशनलूय आसा. अख्ख्या गोंयांत आतां हे इन्स्पिरेशन शे घेवचे, कित्याक हे चिंबलकारांनी दाखोवन दिल्लेले आसा की जर खऱ्यांनीच जिद्दीन सारखे हट्टान आपलो गांव वाचोवपाक जर भायर सरता जाल्यार देव सुद्दां वांगडा रावता. इंग्लिशेन ती म्हण आसा पळय, गॉड ऑल्सो हेल्प्स देम हू हेल्प्स देमसेल्फ, ती आयज प्रूव जाल्लेली आसा. हांव तेंच्या सबंद चिंबलकारांचे अभिनंदन करता की तुमी जिद्दीन लढले, जिखले आनी जगाक दाखोवन दिले की गांव कसो वाचोवप आसता तो. सो तेका लागून आयज दीस तेंचो हांव चड वेळ घेयना तुमचो. सो तेंकां परत एकदां कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी गोंयकारांक सांगता ही प्रेरणा घेया, इन्स्पिरेशन घेया, कित्याक असले विक्ट्रीज आनी हिरोज असल्या व्हडल्या बॅटलांक गरजेचे आसता. ते आमकां मोटिवेट करता म्हणून. सो परत एकदां तांकां अभिनंदन आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आणि आम्ही डिस्कस करूया. डिस्कस केले आम्ही. इन शॉर्ट आम्ही त्यांना सांगले, अरे बाबा फक्त 10 मिनटां भितर हो इश्यू जो आसलो तो रिझॉल्व जालो. तेंच्यांनी आम्ही पत्र दिता तुमकां जाय तशें, आणि त्या प्रमाणे तांच्यांनी आता बाबा आमच्या अजया कडेन आसा हांगासर पत्र दिल्लें आसा. आयज हांव सगळ्याचो म्हणजे सगळ्याचो गोंयच्या लोकांचो ज्यांच्यांनी गेले 44 दीस आमकां आमच्या आंदोलनाक पाठिंबो दिलो आणि आमकां आमची उर्बा वाडयली, त्या सगळ्याचो, जे कोणी आमचे एक्टिविस्ट आसूं, जे एनवायरमेंटाचेर काम करपी आसूं, म्हणजे व्हड मनीस आसा ते आमचे कडेन गेले, खासदार आसूं, ह्या सगळ्याचे आमी आभारी आसा. आणि आयज जास्त करून हेचे जे आमच्या सगळ्याचे जे श्रेय जे वयता, जास्त श्रेय जे वयता ते आमच्या महिला वर्गाक वयता. आणि ह्यो जर दुर्गा आमच्या बरोबर नाशिल्ल्यो जाल्यार हो लढो जो आसा तो आमच्या खातीर खूप कठीण जावपाचो. हांच्यांनी सबंद गोंयांत आंदोलन कशें आसचें तेची देख घालून दिली. बाय तुम्ही स्वताकूच आता ताळयो मारल्या, स्वताक ताळयो मारल्या. आणि आयज आम्ही सांगिल्लें पयलींच, खंय आमच्या गोंयकाराचेर अन्याय जातलो थंय आमच्या चिमलकार तेंच्या हेका हाचेक धांवतले तेंचो अन्याय पयस करपा खातीर. ह्या दरम्यान आमच्या काल जो आसलो, हांव सावड्ड्या गेलो, मिराबाग म्हणटा ते दिसा हांव नुवें गेल्लो. आनी अशें करून आमी चिमलकारांचो पाठिंबो आसा तो आमच्या गोंयकारांक दिता. आनी हेज्यान फुडें आमी सबंद गोंयकारांक आमचो पाठिंबो जो आसा ते दीत रावतले. हे जैत जे आसा, जे कितें आयज जाल्लें आसा आमचें, ते फक्त आमच्या चिमलकारांचे न्ही, हे सगळ्या गोंयकारांचे जीत आसा, जैत आसा. आणि हेतून हे सगळें जाल्या उपरांत हांव म्हज्या चिमलकारांक सांगूंक करता की आयच्यान आमची जबाबदारी आनीक वाडलेली आसा. कित्या खातीर वाडिल्ली आसा? लोक आमच्या आदर्श घेवन फुडें वयतले म्हणून जेन्ना कोणाचो आदर्श त्या मनशांनी आनीक आपूण बरें कितके बरें जातले हे चिंतचें पडटा. हे तळें जें आसा हे सांबाळपाचें जें आसा आतां हे सगळें आमच्या चिंबलकाराच्या हातीन आसा. तेचें नंदनवन करपाचें हे आमचे कडेन आसा, हे आमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी आमी डिस्कस करूया. डिस्कस केले आमी. इन शॉर्ट आमी तांकां सांगले, अरे बाबा फक्त 10 मिनटां भितर हो इश्यू जो आसलो तो रिझॉल्व जालो.
तेंच्यांनी आमी पत्र दिता तुमकां जाय तशें आनी त्या प्रमाणे तांच्यांनी आतां बाबा आमच्या अजया कडेन आसा हांगासर पत्र दिल्लें आसा. आयज हांव सगळ्याचो म्हणजे सगळ्याचो गोंयच्या लोकांचो ज्यांच्यांनी गेले 44 दीस आमकां आमच्या आंदोलनाक पाठिंबो दिलो आनी आमकां आमची उर्बा वाडयली त्या सगळ्यांचो जे कोणी आमचे एक्टिविस्ट आसूं जे एनवायरमेंटाचेर काम करपी आसूं म्हणजे व्हड मनीस आसा ते आमचे कडेन गेले खासदार आसूं ह्या सगळ्याचे आमी आभारी आसा. आनी आयज जास्त करून हेचे जे आमच्या सगळ्याचे जे श्रेय जे वयता जास्त श्रेय जे वयता ते आमच्या महिला वर्गाक वयता. आनी ह्यो जर दुर्गा आमच्या बरोबर नाशिल्ल्यो जाल्यार हो लढो जो आसा तो आमच्या खातीर खूब कठीण जावपाचो. हांच्यांनी सबंद गोंयांत आंदोलन कशें आसचें तेची देख घालून दिली. बाय तुम्ही स्वताकूच आता ताळयो मारता स्वताक ताळयो मारता. आनी आयज आमी सांगिल्ले पयलींच खंय आमच्या गोंयकाराचेर अन्याय जातलो थंय आमचे चिमलकार तेंच्या हेका हाकेक धांवतले तेंचो अन्याय पयस करपा खातीर. ह्या दरम्यान आमच्या काल जो आसलो हांव सावड्ड्यां गेलो मिराबाग म्हणटा ते दिसा हांव नुवें गेल्लो आनी अशें करून आमी चिमलकारांचो पाठिंबो आसा तो आमच्या गोंयकारांक दिता आनी हेज्यान फुडें आमी सबंद गोंयकारांक आमचो पाठिंबो जो आसा ते दीत रावतले. हे जैत जे आसा जे कितें आयज जाल्लें आसा आमचे ते फक्त आमच्या चिमलकारांचे न्ही हे सगळ्या गोंयकारांचे जीत आसा जैत आसा. आनी हेतून हे सगळे जाल्या उपरांत हांव म्हज्या चिमलकारांक सांगूंक करता की आयच्यान आमची जबाबदारी आनीक वाडलेली आसा. कित्या खातीर वाडिल्ली आसा लोक आमच्या आदर्श घेवन फुडें वयतले म्हणून जेन्ना कोणाचो आदर त्या मनशांनी आनीक आपूण बरें कितके बरें जातले हे चिंतचें पडटा. हे तळें जें आसा हे सांबाळपाचें जें आसा आतां हे सगळें आमच्या चिमलकाराच्या हातीन आसा. तेचें नंदनवन करपाचें हे आमचे कडेन आसा हे आमी लक्षांत दवरपाक जाय. म्हणटले वॉट इज सो ग्रेट अबाउट वेटलँड युनिटी मॉल करता स्टाम्प करता अशें करता बट वेटलँड्स आर द लायफ लायन ऑफ दीज पीपल. सो आय कंग्रॅच्युलेट ऑल द पीपल ऑफ दीस विलेज हू हॅव taken the trouble, the women, I don't know where they are. Yes, all of you all over here. Tenchane, yes, all of them have sacrificed their food. What bigger sacrifice you make for protecting their lifestyle, for protecting what is important to them. So congratulations. Thank you. Muntale, what is so great about wetland? Unity mall karta, stamp karta, ashe karta. But wetlands are the lifeline of these people. So I congratulate all the people of this village who have taken the trouble. The women, I don't know where they are. Yes, all of you all over here. Tenchane, yes, all of them have sacrificed their food. What bigger sacrifice you make for protecting their lifestyle, for protecting what is important to them. So congratulations. Thank you. शिफ्ट जाता म्हणून अशें सरकारान लिखीत आमकां आदेश दिल्लो आहा. We are grateful to the the tribals of Chimbel for taking up this fight, which is not only for themselves but also for the people of whole of Tiswadi Taluka, because by 2051 there are enough of studies that water is going to be a massive shortage of water by 2051.
So this fight has not only been for the villagers or the tribals of Chimbel, they have fought on behalf of all. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.